जबेजाचे मागणे. सोर्गींच्या बापा, जबेजा सारको आमी तुका उलो मारतात. इस्रायलाचो देव आनी आमचो बापूय, आमकां तुज्या बेसांवांनी भर. तुजो भरपूर उपकार आमच्या जिविताचेर पडून दी म्हूण आमी मागता. आमची पोरसां वाडय, आमची वळख, आमचो कारबार आनी आमची पात्रताय वाडय. ताचे वरवीं आमी तुज्या राज्याची सेवा करशाक. तुजो हात आमचे वांगडा आसूं, आमकां वाट दाखोवपाक, आमकां पदवी दिवपाक, आमचो सांबाळ करच्याक सगळ्या आमच्या वावरांत. आमकां वायटांतली निवार, ताळण्यांतली आनी कितेंय जें म्हज्या स्वता या दुसऱ्याक दूख जावंक शकता. आमचें जिवीत तुका महिमा हाडूंक आनी तुज्या दैवीक उद्देशान आमी बरोवन चलूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्ताचे नांवान आमेन.